वॉर्ड नंबर 2 क्रेमोटेरियमाचें काम अंतिम टप्प्यार आसा. कोडाची जी दिक्कत आसा नाजाल्यार इनॉग्रेशन ह्याच म्हयन्याक जाता आशिल्लें, पण हे जे क्रेमोटेरियम तयार जाल्ले आसा किंवा जी खटपट तुमी केली, प्रभुदेसाय फॅमिली आसा किंवा आमदाराचो आदार, हे सगळे बाबतींत तुमकां कितें उलोवपाचें आसा? जेन्ना हांव पंचायतीच्या वार्ड नंबर 2 इलेक्शना भितर रावलें त्या वेळार जे कितें आमचे संकल्पना आशिल्ली ह्या वार्डा खातीर, तातूंत भितरलेंच एक संकल्पना आशिल्ली की हांगा जी हिंदू स्मशानभुमी जी जावपाक आशिल्ली, हाजे पयलीं टेंडर जाल्लो, ताजे नंतर ही हिंदू भुमी हांगा जाल्ली गेली ना. सो ही जी उरिल्ली स्मशानभुमीचें काम आमी कंप्लीट करतले आनी बरे तरेन करतले ही संकल्पना आशिल्ली. आनी जशें हांवें की उतर म्हज्या लोकांक दिल्लें, निवडून येतगीर जेन्ना पंचायती कडेन जो फंड आसा म्हणून कळ्ळो, ताजे नंतर आमी रोखडेच प्रयत्न केले. प्रभुदेसाय फॅमिली म्हऱ्यान गेली आनी तांचे कडल्यान आमकां रोखडेंच अशें योगदान मेळ्ळें की बरें योगदान की तांणी 1000 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आज रोड फेसिंगार आसा, बरे हातूंतल्यान तांणी ही आमकां दान दिली आनी रोखडीच NOC दिली आनी आमचें काम जें आसा तें सोपस्कट जालें. आनी ताजे नंतर जे प्रशासकीय काम आसा, थोडे आमकां अडथळे बी आयले, पूण ह्या सगळ्या अडथळे आनी सगळ्या हातूंतल्यान मात करून आमी ही फायल क्लियर केली आनी तातूंतल्यान टेंडरींग जालें आनी टेंडरींग जावन आज ऑलमोस्ट हें काम कंप्लीट जाल्लें आसा. आनी जशें की देवाचोच म्हाका दिसता हातूंत भितर एक आमकां आदार आशिल्लो की हें काम करपाक एक कॉन्ट्रॅक्टर जे आमकां मेळ्ळे, तेयी आज बरे तरेन काम केलां आनी सुसज्ज हातून, कित्याक आमी 2-4 फावटी हांगा इन्स्पेक्शन केलें, आमी तांचे पाठ पुरवठो केलो आनी प्रत्येक फावटी प्रत्येक गोश्टीची क्वॉलिटी आनी ज्या तरेन तांणी जें काम केलां तें सारकें वाखाणपाचें आसा. सो ऑलमोस्ट आज म्हाका दिसता ही 99% क्रेमेटोरियम आसा ती तयार जाल्ली आसा. एक बारीक सारीक मायनर कितें कामां उरल्या आनी कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ले कारणान आमकां हाजें इनॉग्रेशन करपाक मेळना. पूण म्हाका दिसता 4 जून एक ऑलमोस्ट एक 10-12 दीस उरल्या जेन्ना मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट तांचो सोंपतलो लोकसभा खातीर. ताजे नंतर आमी रोखडेच आमदार तांचे कडेन मागतले की बेगोबेग ह्या हाजें इनॉग्रेशन जावचें आनी ही सुसज्ज अशी भुमी लोकांक वापराक येवची. कारण अशें जातालें की आतां पावसाचो सिजन आयिल्लो आसा आनी अशे वेळार जेन्ना कोणाचो असो कोण घरा भितर वाळटालो किंवा त्या वेळार हे लोकांक खूब त्रास जाताले ताजें अंतीम दहन करपा वेळार. सो आतां लोकांक इतलें बरें हें जाल्लें आसा की हांगा जाय तशें हें करपाक मेळटलें. सो दुसरी गजाल हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की आमी जेन्ना दुसऱ्याक सांगता, जेन्ना आमी पयलीं पासून म्हणटा की जे कितें क्रेमेटोरियम किंवा रस्ते किंवा बाकीचे जे प्रोजेक्ट पंचायतीच्या अंडर आमी एज अ पंच म्हणून करता, हो पयसो जावन आसा आमचो, आमच्या टॅक्स पेयर्साचो. आनी जेन्ना हो टॅक्स पेयर्साचो पयसो अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदपाक वता तेन्ना ही आमची जबाबदारी आसा की ताजी क्वॉलिटी आनी ताजें जें काम आसा तें बरे तरेन जाता काय ताजें चॅक करचें. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्याचेर बोट दाखयता तेन्ना 4 बोटां ही म्हजेर येता. सो ही म्हजी जबाबदारी आशिल्ली जेन्ना म्हज्या वार्डांनी जे प्रोजेक्ट येता ताजी क्वॉलिटी चॅक जावपा जाय आनी त्या हातूंतल्यान म्हजी जबाबदारी पार पडून हांवें सुसज्ज अशी क्रेमेटोरियम आज लोकांच्या हाका आमी आज दिवपाक वता. नेत्रावळीक एक स्टायल आसा की कॉन्ट्रॅक्ट ज्या कॉन्ट्रॅक्टराक खंयचें बांदकाम करपाक दिलें जाल्यार तें स्ट्रक्चर बेगीन उबी जायना, वर्सां लागता आनी हिस्ट्री आसा. सो ह्या प्रोजेक्टाक आमी पळयलें जाल्यार टायम फ्रेमी भितर हो प्रोजेक्ट आयज कंप्लीट जाल्लो आसा. हेजेर तुमी कितें म्हणटले? सारकें हांगा नेत्रावळी पंचायतीची एक स्टायल जाल्ली आसा की हांगा जे एकदां फावंडेशन स्टोन घालो की वर्सांची वर्सां ते टेंडर रखडटात, थोडे अर्दकुटेच उरता आनी थोडे जातात पूण ते मागीर कामां जशी लेपडोवन करता म्हणटा पळय तशें हातून कंप्लीट जाता. पूण ही जी स्मशानभुमी जाल्या ही टायम फ्रेमा भितर जाता. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता कॉन्ट्रॅक्टराक, कित्याक ताणें जी जबाबदारी घेवन त्याच हातूंतल्यान एक आपलो हांगा एक आपलो कितें तरी आपल्याक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ते रिस्पॉन्सिबिलिटीक 100% न्याय दिल्लो आसा. आनी स्टिपुलेटेड टायमा भितर इवन आमी सुद्दां धरून आशिल्लें की इतले बेगीन जातली, त्या भितर ताणें आनी बरें काम करून आज ही स्मशानभूमी तयार केली. कितलो फायदो जनतेक जातलो की आमी पळयलां की क्रेमोटेरियमा भितर 4 कडेन जे आमी अंतिम क्रिया करपा खातीर
बॉडी जळयता तेन्ना 4 वेगवेगळे कंपाउंड केल्ले आसा. एक तरी प्रभुदेसाय फॅमिलीक, गांवच्यांक, एक भायल्यांक आनी बाकीचे जे कोण इतर भागांतल्यान येता अशे 4 कंपाउंड जेन्ना केल्ले आसा, हे सगळे जी आमी म्हणटा की मांडावळ जी करपाक जाय, हे कशे विचार आयले आनी कशें जमले? ही जी स्मशानभूमी हांगा जाल्ली आसा, म्हाका दिसता सांग्या भितरली एक बरी सुसज्ज अशी स्मशानभूमी, ज्या कडेन आज 4 वेगळे सुवाती आसा. कित्याक जेन्ना आमी हांगा क्रेमेटोरियमाचो प्रोजेक्टाचो प्रस्ताव गेल्लो तेन्ना हांगा जे थोडे गांवचे लोक आशिल्ले तांचे भितर थोडे हे धुसपूस निर्माण जाल्ली की हांगा मे बी भायले येतले काय, किंवा थोड्याचे आपले जे देवस्पण आसा ते हे जातले काय. सो तातूंतल्यान आमकां एक नवी दिशा मेळ्ळी आनी आमी हातूंतल्यान 4 सेपरेट हे केले, जेणे करून एक जो हे आसा कंपार्टमेंट स्पेशली आमी प्रभुदेसाय फॅमिली आनी आज आमकां ही सुवात डोनेट केल्या, सो तांचे खातीर आमी दवरिल्ली आसा. दुसरी जी कसबवाड्याच्या लोकां खातीर, तिसरी जी कोण अन्य भायले येता तांचे खातीर, आनी एक आमी वेगळे एक भायर सेपरेट हे केल्ले आसा की ज्याचे कडल्यान जी कोण सामकी भायली किंवा कशे वेगळे हातूंतल्यान हे जाता आनी जांकां दिसता की आमी हांगा हाडून हे करचें, तांकां सुद्दां खातीर आमी हांगा एक वेगळे हे कंपार्टमेंट दवरिल्लो आसा. उलयता तेन्ना तुमी म्हणला की जनतेचो पयसो आसा, आमचो टॅक्स पेयराचो पयसो आसा. दिसना की बाकीच्या जाग्यांनी एज अ पंच किंवा तुमचे वांगडी जे आसा हो पयसो युटिलायज करता. आमी खास करून एक उल्लेख करतले की ही क्रेमोटेरियम म्हणटा तुमी शॉर्ट पिरियडा भितर बऱ्यांतली बरी बांदलेली आसा. विचुंद्र्या गांवाक एक रोडाचे बद्दल ह्या दिसांनी न्यूज व्हायरल जाता की रस्तो व्हांवून गेल्लो आसा. कित्याक तुमी पंच विचारना बाबा हे आमचो नेत्रावळीचो जनते खातीर जे रस्ते करता, टॅक्स पेयराचो पयशे आसा, कॉन्ट्रॅक्टर कोण, अशे रस्ते कित्याक व्हांवून वता, हे विचारपूस जायना फोर्टनायट मिटिंगेनी? आमी तुमच्याच माध्यमांतल्यान नेत्रावळी गांवचे जे रस्त्याचो विशय आसा तो आमी पळयलो आनी आमी शॉक जाली की अशे जेन्ना रस्ते लोकां खातीर करता, जर तर हे रस्ते करून जर तर ते रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणटा की त्या लोकांचेर जर तर तांणी उपकार केलो जाल्यार एक साफ खोटें, कारण ते पयशे आमचे टॅक्स पेयर्साचे पयशे. सो जेन्ना एक टेंडर काडटात आनी टेंडरींग करतात तेन्ना प्रत्येकाचे इवन कॉन्ट्रॅक्टर जो काम करता ताजे मार्जीन सुद्दां धरूनच म्हाका दिसता ते कॉन्ट्रॅक्ट करता. सो काम त्या भितर इन्क्लूड आसता. सो जेन्ना अशें सामकें इन्फिरियर क्वॉलिटी जाता हाजे अर्थान ते टोटल पयशे आज हांचे बोल्सांत घालपाचें काम आसा. सो NRA जेन्ना आमची फोर्टनायट मिटींग जातली तेन्ना जरूर हो मुद्दो आमी उठयतली की जरी तर हे इन्फिरियर खरें म्हणल्यार ते खरें पयलीं ते स्थानीक पंचाचें काम आशिल्लें पळोवपाचें. इवन जर तर आज जर ताची जर ज्या कोणी हें काम केलां ताजी जर तर आज जेन्ना बिलां दिल्ली गेल्लीं आसा काय किंवा ताची जी EMD जे दवरता तिवूय दिल्या गेल्या, तर खंयच्या बेजिसाचेर ती दिल्ली गेली हें आमी सरपंचाक जरूर विचारतली. आमकां एक आयकपाक येता की राखी नायकाच्या वॉर्डाक वॉर्ड नंबर 2 हांगा 34 लाख दिल्ले आसा आनी हो जो क्रेमोटेरियमा खातीर पयसो यूज केल्लो आसा हो खंयच्या फंडांतल्यान दिलो आनी हो पयसो युटिलायज करता आसतना कितलीं वर्सां पयलीं पेंडींग आशिल्लो, किंवा राखी नायकाच्यो ह्या 2 वर्सां भितर कितली प्रोजेक्टा खातीर पंचायतीन हातभार लायलो, अशें कितें इन्फॉर्मेशन आसा तुमचे कडेन? हो जो स्मशानभूमीचो जो 34 लाखाचो आसा तो गोल्डन जुबलीचो जो फंड आशिल्लो जो 50 लाखाचो प्रत्येक पंचायती खातीर दिल्लो गेल्लो. पूण हो पयलीं जेन्ना जे पयलींचे जे कावन्सील आशिल्ले तांचे खातीर दिल्लो, तांच्या हातूंत आशिल्लो. जेन्ना आमी न्यू बॉडी निवडून तेन्ना कळ्ळें की हो 2 वर्सां जालीं विना वापर आशिल्लो आनी त्या वेळार अशें आशिल्लें की जर तो यूज जायना जाल्यार तो रिटर्न वचपाच्या हाजेर आशिल्लो. सो त्या वेळार हांगा हांवें म्हजे खटपटीन बेगीन प्रभुदेसाय हांकां विचारून NOC हाडली आनी हो प्रोजेक्ट चालीक लायलो. सो जेन्ना जरी तर अशें करून आज उरिल्ले जे 15 लाख आसा म्हाका दिसता अजून 2-3 वर्सां जालीं अजून ताजो युटिलायजेशन जालें ना. पूण म्हाका दिसता आज अशे जे विविध भागां भितर कसले गरजो आसा आनी कितें जावपाक जाय हे प्रत्येक पंचाचें काम कितें सोदून काडपाचें. आनी ज्या कडेन थोडे कडेन विरोधूय येता पूण तेन्ना लोकां मदीं आनी पंचां मदीं सामतोल कसो जातलो, लोकांक कशें कन्विन्स करप आनी ते प्रोजेक्ट कशें इम्पॉर्टंट आसा हेंय सांगप हें आमचेंच काम आसा. सो आमी फक्त एक विरोध आसा म्हणून कांय करना रावपाना हिवूय गोश्ट जावंक जायना. लोकांची मनाक कितें आसा जी क्रेमोटेरियम पळयता लोक किंवा उलयता, कितें म्हणणें आसा लोकांचें? जेन्ना हांगची जी परिस्थिती पळयल्यार रोड फेसिंग आशिल्ले आनी हांगा पयलीं पासून हांगा लोक जेन्ना आपले कितें हे वाळटाले तेन्ना तांची अंतीम क्रिया करताली. पूण जेन्ना स्पेशली हांगा रातचे टायमार इवन एक कोण बायल भुरगीं वता तांकां खूब त्रास जातालो, कित्याक सुमसान एरिया आशिल्ली आनी रातीन एक भिराकूळ वातावरण जातालें. पूण आतां जशें की ज्या वेळार आमी लोकांक सांगलें की स्मशानभूमी हांगा जावपा आसा, लोकांकूय कळूना
की कारण हांगा केन्ना स्मशानभूमी म्हणल्यार कितें आसता हें लोकांक खबरूय नाशिल्लें, कित्याक ह्यो स्मशानभूमी आमी एक चडसो म्युनिसिपालिटी एरिया किंवा मडगांव ह्या हातूंत पळयतात, अश्यो गांवांनी ह्यो अश्यो दिसनात. जेन्ना आमी हो प्रोजेक्ट सुरू केलो आनी हे तयार इल्ले इल्ले जावपाक लागले तेन्ना लोकांक समजलें की अशी स्मशानभूमी आसता आनी अशेंय बी जाता. सो आज लोक आमकां म्हणटात की तुमी आज हें बरें केलें, कित्याक अशें आमी पळोवंक नाशिल्लें आनी हें आमकां पयले फावटी आमच्या नेत्रावळी हातूंत भितर इतली सुसज्ज अशी बरे तरेन केल्ली आसा ही पयले फावटी. असो लोकांकूय एक उत्साह आसा आनी जी नियरबाय जी रावता तिवूय आतां तांकां एक भंय जो आशिल्लो तो तांचो गेल्लो आसा, कारण हें आज आमी पूर्ण कंपाऊंड घालून पॅक केल्लें आसा. सो हांगा अशें इवन आमी हाजे नंतर हांगा लायटींग करतले, एक आमी अशें वातावरण हांगा करूं शकता की एक स्मशानभूमी म्हणल्यार हिंदू भितर एक भयाकूळ अशें दवरतले. सो आज इवन तुमी हांगा येवन जर पळयलें जाल्यार हांगा तितली ती नेगेटिविटी आमकां दिसना. आज हांगा त्याच तरेन आमी हांगा आज हें जें आसा तें मेंटेन करता. तुमी आयिल्ली केन्ना हेजी पयलीं स्मशानभूमी भितर जशें बाल्लां चकचकीत आसा, भंय दिसना म्हणल्यार हेजी पयलीं केन्ना आयिल्ली की जेन्ना झाडां वाडलेली आसा? ना, केन्नाय ना. एक्चुअली हिंदू धर्मा भितर आमकां बायलो हांगा अशें हातूंत येनात. इवन जेन्ना आमी सुद्दां फंक्शन पास जाताले तेन्ना आमी केन्ना तकली हेवटेन करनाशिल्ली, पूण आज आमी हांगा मुक्तपणे जेन्ना काम जातालें तेन्ना हांगा भोंवलीं, हांगा सगळें हें केलें. सो हांगा येतगीर एक वेगळें वातावरण शें जाता, वेगळें. आज लोकांनी चिंतप, एक स्मशानभूमी हाजे बद्दलचें एक चिंतप सुद्दां एक वेगळे तरेन जाल्लें आसा. खुबश्यो क्रेमोटेरियम आमी पयले अर्बन भागांनी तांकां बरी मेंटेन केल्ली आसा. ही पयली फेस जाली, बांदकाम जालें, पेवर्स पडल्या, गेट आसा, कंपाऊंड हॉल आसा, सायडीन क्रियाक्रम करपा खातीर 2 रूम दिल्ले आसा. बाकीचे इतर जागा आसा, ह्या खातीर सेकंड फेजीक कितें आयडियाज आसा? सांगलें तुमकां की ही जी नेत्रावळीची स्मशानभूमी आसा ही फक्त सांग्या वयली न्ही, तर हातूंत भितर आमी एक वेगळीशी आमी सुसज्ज अशी करपाक सोदता. आनी हांगा ही एकदां बांदून जालें आनी इनॉग्रेट केलें आनी यूज कर इतलें जालें ना. ही मेंटेन कशी करप, त्याच हातूंत कशी दवरप, ही एक चॅलेंजींग रोल आसा. ताजे खातीर जे गांवचे लोक आसा, जे आमचे बुजुर्ग आसा, तांचे कडेन विचार हें करून एक कमिटी करून आमी थरयतले हांगचे नियम आनी हें, ज्या कडेन हांगा आमचें मेंटेन जातलें, निवळसाण उरतली आनी जे जे कितें नियम आसा ते सगळे लोकांचे भरून कमिटी करून आमी सगळे थरयतले. हांगा सगळी उलयली तुमी, पूण लोकांक कळपाक जाय की कोण कॉन्ट्रॅक्टर, कोणाच्या अंडर हें जाल्लें आसा? हें सगळें इतलें उलोवन जर हांव जर आज कॉन्ट्रॅक्टराचें नांव घेवन जाल्यार म्हाका दिसतलें हें कंप्लीट जावपाना. हेजो काम जाल्लें आसा जे सीवी कन्स्ट्रक्शन हातूंत भितर सीवी पाटील हांच्या हातूंतल्यान हें जाल्लें आसा. बरे तरेन काम केलां आनी हे 2 म्हयन्या भितर आमी पळयलें आनी सारकें कॉपरेट करून जेन्ना आमी तांकां कितें सांगतालीं की ही गोश्ट अशी नाका तशी करा, सो तें सगळें आमचें आयकून फक्त आपल्याक हें सांगलां हें अशेंच जावं जाय अशें न्ही, लोकांनी थोडें तांणी आयकून घेतलें, गांवच्या लोकांकूय हांगा आपयलें, कित्याक तांचेय थोडें आयकून घेतलें. सो म्हाका अशें मनशान जेन्ना हें काम केलां, सो बरे तरेन काम केलां आनी हांव तांकां खरेंच गांवच्या लोकांचे वतीन तांकां देव बरें करूं. आमी आयकलां की थोडे पंच तुमचे, आमी नांव घेवचे ना, ज्या विचुंद्र्या गांवाक प्रोजेक्ट चालू आसा, कॉन्ट्रॅक्टराकडल्यान काम करून मलाई शब्द कमिशन, ह्या तुमच्या मसनी भितर क्रेमोटेरियम प्रोजेक्टाक कमिशनाचो बीन वड काय ना? जर तर हांगा कमिशन जाल्यार तुमकां ही इतली बरी क्रेमेटोरियम दिसनाशिल्ली. तेंच सांगता, एक जबाबदार नागरीक इलेक्टेड हे आमी, आनी जेन्ना हे प्रोजेक्ट येता हे रिप्रेझेंटेटिव्ह आमचे टॅक्स पेयर्साचे पयशे जे कशे तरेन बांदप आनी गांवचे हाजे खातीर कशें मेंटेन उरप. म्हजें सदांच 3 हातूंत भितर हांव प्रत्येक फावटी सांगता की 3 गोश्टी भितर केन्नाच कॉम्प्रोमायज राखीन एक तरी करचें ना. एक तर हेल्थ, दुसरें एज्युकेशन आनी तिसरें इन्फ्रास्ट्रक्चर. हेल्थ हें आमकां बरे तरेन जाय, एज्युकेशन हें आमच्या भुरग्याचो रायट आनी आमच्या गोंयांतूं मेळूंक जाय, ताजे खातीर इवन जी बालवाडी जावपा जाय ताजे खातीर सुद्दां हांव स्वताच झगडटां. आज हेल्था खातीर इवन आमची सस्टेनेबल उदक जावपा जाय खातीर बांय खातीर आज हांव झगडटां. तशेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर, जेन्ना आमी एज अ गांवां रावन जेन्ना दुसऱ्याचेर बोट दाखयता तेन्ना तुमकां सांगता 4 बोटां म्हजेरूय येता. सो म्हजी तितलीच जबाबदारी की म्हज्या वार्डा भितर, म्हज्या हातूंत भितर जी इन्फ्रास्ट्रक्चर येतली ताची क्वॉलिटी चॅक आनी हें मेंटेन उरूं जाय. जेन्ना हांव ह्या हातूंत भितर मलाई जो वर्ड म्हणटा जे हांव सोदतलें तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरूय हातूंत भितर सिरियसली काम करचो ना. सो हें 1 वे जायना, हें 2 वे जावूं जाय. कित्याक दोनी हातूंतल्यान एक हातान ताळी वाजना. जेन्ना
तुजे पोझिशनार रावता तेन्ना त्या कॉन्ट्रॅक्टराकूय दिसता की हय आपल्यालें काम हांगा करपाक जाय, कित्याक आपल्याकूय कोण विचारतलो. सो आज हे जाल्लें आसा. आज आमकां हांगा जेन्ना हे काम करता तेन्ना आमकां हाची गरजूय पडली ना, कित्याक जशें की सिवी कन्स्ट्रक्शन सिवी आनी बरे भशेन काम केल्लें आसा. आनी आमी सुद्दां चिंतलें नाशिल्लें ताजे हातूंतल्यान एक स्वताचें काम जाल्ल्या भशेन ताणें आज हांगा केल्लें आसा. सो देव बरें करून टायम दिलो आनी आमी आसा राखी नायकाक आयकता नेत्रावळी पंचायतीचे पंच सदस्य जे निवडून आयला आनी तेणें म्हणलां की जो एक इलेक्शन निवडून आयले नंतर कमिटमेंट आसलो लोकांक क्रेमोटेरियम बांदची हें आयज म्हाका दिसता सक्सेसफूल जाल्लें आसा. फक्त उरलां तें उजगाट. पयलीं खरें तांगे हातूंत कितें आशिल्लें, हे हांगा आमी हे जे आसा न्ही ते त्या जाग्यार आमी तांकां सांगलें हे हेवटेन करा, कित्याक थोड्याक म्हाऱ्याक वचपा नाका, पयसल्यान जाल्यार तुमी लोक हांगा रावन ते पळोवंक शकता न्ही, ते कोण फॅमिली दुखा लागीं नाका पळय ते बसपाक. म्हणटकीर ताका लागून ते आनी तातूंत कितें जालें सगळें भरिल्ल्या भशेन दिसलें पळय ना, जागो तो वेकंट हेशें उरता ओपन आशिल्लो. कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है. हाँ, अच्छा लग रहा है. कितना दिन हो गया तुम पेवर्स डाल रहे? बहुत दिन हो गए सर. बहुत दिन हो गए. पाँच छः दिन हुआ. शमशान भूमि है जो मरने के बाद इधर जलाया जाएगा. कैसा देख रहे हैं इसको? बहुत अच्छा दिख रहा है, बहुत अच्छा किए हैं आप. ये सब लोग इधर का लोग बहुत अच्छा किए हैं. हाँ, अच्छा हुआ. अभी इधर से किधर काम करने को जाने होंगे? अब हमें इसमें जाना है, यहीं जाना है. सोलकंडे में ही काम हमको. हाँ. उसके बाद सवाडे में जाना है. ओके. इधर ही काम. सो अच्छा हो गया. सब बहुत अच्छा हो गया. ओके. आनंद दादा की स्मशान भूमी ही नेत्रावळी ग्रामपंचायतीन आसलेली ती राखी नायकान प्रयत्न करून हांगा हाडून आज हे पळय उद्घाटना पर्यंत पावला. तो म्हाका आनंद जाता आनी तो हांव आतां येता वयता हांव पळयतां आनी त्यांनी दोगांनी उबे रावन तें काम कंप्लीट करून आज उद्घाटनाच्या हेजेर पावला. म्हणटकीर त्या सारको आनी बरो हे आनंद हांव सांगूं शकना की म्हाका कितें की मनाक कोणूय मेलो जाल्यार जळयतलो जाल्यार हांगा जागो नासलेलो. मेन म्हणटा तो जाग्याची वेवस्था जाली आनी ह्या गांवांत आसलेली इतल्या वर्सांची एक 500,000 वर्सां फाटीं स्मशान भूमी म्हणटा ती नासलेली. ती स्मशान भूमीचो जागो आनी शेड आनी सगळें तयार जालें. ताका लागून म्हाका खूब आनंद आनी उमेद येयल्ली आहा सांगपा म्हटल्यार. गव्हर्मेंट कामी आमी पळयल्या की टेंडर जाता, कॉन्ट्रॅक्टर आपणाक जाय तशी जाता, पूण ह्या क्रेमोटेरियाच्या बाबतींत तुमी एंट्रन्साक भितर आयले जशें एक बऱ्यांतले बरें काम कॉन्ट्रॅक्टरांनी केल्लें आसा अशें तुमकां दिसना? हय, म्हाका मना समाधान जालें. हांव पळोवन म्हाका खूब आनंद जालो की हें जें पळय जालां स्मशान भूमी ही नासलेली गोश्ट ह्या गांवां. म्हणटकीर ती राखी नायकान खटपट करून हांगा जागो प्रभू देसाई फॅमिलीच्या कडेन वचोन ती एनओसी हाडून सगळें हें खटपट करून जी पळय आज हांगा ही वास्तू म्हणल्यार स्मशान भूमी तयार जाल्ली आहा त्या बद्दल म्हाका खूब आनंद व्यक्त करचो दिसता. आनी राखी नायक आनी अमित नायका दोगांकूय धन्यवाद म्हणचे दिसता. त्या बद्दल तितले 2 शब्द सांगून हांव मागे पुरो करता. सो थँक्यू.